गिमात सरकारी यंत्रणेन कसली कामां केल्यात आनी कितली जतनाय घेतल्या ते पावसात दिसून येता। आगोंद दर्यादेग वाठारांत चर्चीकडले जंक्शन पावसात तुंबता। ह्या वाठारांत पर्यटकांच्यो गाडयो बंद पडपाच्यो घडणुको घडल्यात। देखून सरकारान गंभीरतायेन प्रश्नाचो सुटावो करपाची गरज उपरसल्या। तालुक्यांतल्यान जेन्ना आमी आगोंद पंचायतीच्या बीच एरियेन येता तेद्या वेळाचेर हे जे मेन खास करून चर्चे कडेन जंक्शन आसा, ह्या जंक्शनाचेर उदक वचपाक सध्या अजिबात वाट ना आनी ताका लागून हांगासर जवळ जवळ हाफ मिटर सुद्दां इतलें उदक भरता। आनी हांगासर खंय जेन्ना कसले गाडयो येता, स्पेशली जे टुरिस्टाचे व्हेहिकल येता ते सुद्दां खंय बंद पडटा, लोकल मनशाचे तर रिक्षाय बंद पडटा। ताका लागून हांगासर पंचायतीन हे जे उदक जे पावसाचें व्हांवन वचपाचें आसा ह्या गजाली कडेन गंभीरान लक्ष दिवंक जाय। कांय दिसा फाटींच ही जी आगोंद पंचायत आसा ह्या पंचायतीक बेस्ट क्लिनिंग करपी पंचायत म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळलो। आनी जर ह्या रेनी सिजनाचें सिच्युएशन जर पळयलें जाल्यार हांगासरली ही क्लिनिंग दिसना, जाल्यार हो एक डिजास्टराचो इशू आसा आनी ह्या डिजास्टराच्या इशू कडेन गांभीर्यान लक्ष दिवपाची गरज आसा। ना तर हांगासर गाडयो बंद पडटले, हे उदक साठोवन हांगा आनीकूय बाकीचे विशय तयार जावपाक शकता। इस्कॉला आनी आमगे ह्या इस्कॉला चर्चा लोकांक बेजार जाता, संबंधीत खात्यान जे लक्ष दिले हे वारंवार चालूच आसा। कितले वर्सां जालें उदक भरोन उदक प्रॉब्लेम जाता, लोकांक गाडी बंद पडटाय, आमगे रिक्षा बंद पडटा, सगळें बंद पडून हेंगे लोकांक खूब गांवच्या लोकांक त्रास जाता। हे बेगीच्या बेगीन हे काम चालू करचें आनी हेजे लोकांक राहा दिची। पयलीं उदक खंयच्यान वयतालें? उदक सगळे वाटेन वता, सदां आडवण पडना उदक। कित्याक लागून आडवलें उदक? कांय खबर ना, हे ब्लॉक जाता, डेली लोकांक येवपाक बेजार जाता आनी स्कुला भुरग्यां बेजार जाता, लोकांक गांवच्या लोकांक गाडी बंद पडटाय, चालूच आसा। आनी टुरिस्टा गाडयो बी गाडी कितल्यो बंद पडटाय, लोकांक मागीर मेकॅनिका हाडून मागीर धुकून व्हरप पडटा। हे तुमी बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालचें। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार आनी सानिका नागवेंकार।